Maharashtrawadhi Gomantak Party is likely to decide on Thursday about continuing its alliance with the Bharatiya Janata Party. The meeting of the Central Executive Committee would be thus crucial when most of its members want the party to break the alliance. They want 15 seats to continue the alliance, with no compromise on Daboli and Bicholi seats. While MGP leaders have been consistently demanding to break the alliance, BJP leader of Taligaon Datta Prasad Naik has been consistently demanding that CM Parsekar should sack MGP minister Sudin Dhaurikar. It has now become a verbal war between the alliance partners. The MGP has its own interpretation over BJP's demand. युती करून आमकां त्रासान आमी पडले फाटल्या 5 वर्सांक गरज नाशिल्ली हाका मिनिस्ट्री दिवपाची. आमचे 21 आशिल्ले तरी आसतना तुका आमी मिनिस्ट्री दिली. तुजेर हो व्हडलो उपकार केला भारतीय जनता पार्टी गव्हर्मेंटान. आमच्या पार्टीन तुमचेर हो उपकार केल्लो आसा. आय हॅव ऑलरेडी टोल्ड ऑल द पार्टी ऑफिशल्स काडून उडय म्हणून ताका जायना ताजे कडेन तें हँडल. इज अ फेलियर. तुमीच पळया मरे कितें चलयलां. युतीचो धर्म हो ल्हान लोक आहा तेंच्यांनीच करपाचो आसता. संख्येन जे मोठे लोक आहा तांकां तें वेगळें दिसता. कित्याक ते हवेन गेल्या सगळें हवेन तेंचे आहा. आमी आजुनूय जमनीचेर आहा. आमच्या हितून थोडीशी शिस्त आहा आमच्या भाशेन. जास्तीच उरले आतां. शिस्तीचे टेंबे म्हणल्यार खूब लोक येयले म्हणून तर तुमकां दिसता जे तिसऱ्या आनी चवथ्या पावंड्या वयले जे लिडर आमच्या सर्वोच्च लिडराक कितें कितें केन्नाय म्हणटात. शिस्त म्हणणारे शिस्तबद्ध म्हणणारे पक्ष अशे वाचाळवीर पोसतात कशे तेचे 2 अर्थ जावं शकता. एक तरी तांकां वरदस्ता कोणाचो बोलवता धनी कोण तरी वेगळो आसा नाल्यार कोणाक तशी ताकद जावची ना न्ही. म्हणटकूच खंयसून तरी कोणाच्या तरी खांद्यार बंदूक धरप आनी फार मारप अशी ही पद्दत. Working president of MGP Advocate Narayan Sawant admits that most of the party workers don't want an alliance to continue. But regarding joining hands with the Goa Suraksha Manch, he says no decision has been taken till date. खंयचीय राजकीय पक्ष आहा पळय त्या राजकीय पक्षाक सदींच आपूण एकमेव आपले 21 येवचे. हांगा गोंया परते 21 येवचे. आपली सत्ता येवची सगळीं दिसतलें. त्या देहा कडेन तो हळू वयतलो. थोडे फास्ट वयता पटकन आनी पटकन सकयल देंवता. त्या देहा कडेन वचपाक आमी हळू कासवाचे गतीन काय वचूंक सोदतले आनी आमी अशें वचप म्हणजे व्हडलो गुंदो न्हू. आमचें तें धोरणच न्ही आनी कोणूच आमकां त्या बद्दल काय हें म्हणचो ना अरे कित्याक तुमी करता काय म्हणून. की आमचें आसूंकूच जाय न्ही. राजकीय पक्ष म्हणटकूच कार्यकर्ते जे इतल्या वर्सांचे आहा तांकां दिसता केन्ना ना केन्ना एक बरे दीस आमकां येवचे म्हणून. सत्तेचो हो प्रश्न मागीर येता. पयलीं एकामेकाच्या मना पडटा काय ना म्हणून केल्ली. म्हणून त्या विचारधाराचे जे दुसरे पक्ष आहा ते मेळटले तितून उलोवप तेंच्यांनी गजाली करप एकत्र येवप देवण घेवण करप हें कांय चुकीचें ना. आनी त्या बद्दल आमकां कोण आडूय शकना. फाल्यां तूं वचत नाका उलोवच नाका अशें म्हणूंक शकना. आमी मुख्यत्यार आसा न्ही निर्णय घेवपाक. आमकां वयरसून आदेश येवपाची गरज ना. आमच्या पक्षाची विशिश्ट थोडी ध्येय धोरणां आसा. त्या धोरणाशी सुसंगत असो जो दुसरो पक्ष आसा आनी तो पक्ष जर आमकां बरी चाल दिता जाल्यार आमी खचितच त्या पक्षा कडेन वचूंक शकता. अशें आमी म्हणना की हो वायट तो वायट. फक्त आमकां प्रश्न येता आमच्या धोरणांचो. A reporter Mahim Bhanari with video journalist Yashwant Parab and Viraj Kamath from Panji.